नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात का मुखेल खबरो. हिंदी ही भास पुराय देश एकठांय हाडपी भास, तिचो प्रचार आनी प्रसार जावपाक जाय अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. मुख्यमंत्री सहायता निधीचे धनादेश वांटप कार्यावळ दिवचले आमदार चंद्रकांत शेट्टी हांच्या हस्तुकीं जाली. येत्या 9च्यो परीक्षा 21 ऑक्टोबरा सावन सुरू जावपाची शक्यताय. गोंयचो तरणाटो यश पवारान नोंद केले गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्डांत नांव. आतां पुराय खबरो. गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठाच्या भांगरा महोत्सवी कार्यावळीत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मुखेल सोयरे म्हणून उपस्थिती राहिली. मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, एनआरआय आयुक्त नरेंद्र सावयकार, केंद्रीय हिंदी निर्देशालयाचे निर्देशक डॉ. सुनील कुलकर्णी, कोंकण रेल्वे महामंडळाचे अध्यक्ष आनी मुखेल कार्यकारी अधिकारी संतोष कुमार झा आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. हिंदी भास ही देशाच्या कन्याकुमारी ती काश्मीर मेरेन देशवासियांक एकठांय हाडपी भास, देखून तिका राष्ट्रभाषेचो सन्मान मेळ्ळा. थळाव्या भाशां वांगडा हिंदीचो प्रचार आनी प्रसार म्हत्वाचो अशें वेळार मुख्यमंत्र्यांनी म्हळें. गोंयाक स्वातंत्र्य 14 वर्सां उसरां मेळ्ळें तेन्ना भाशे विशीं थोडो गोंदळ आशिल्लो. कोंकणी मराठी वांगडा कन्नड भाशेचो प्रभाव गोंयार आसा, पूण हिंदी ही राष्ट्रभास आनी गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठाक लागून ताचो फावो तो प्रसार जाता अशें तांणी म्हळें. ह्या वेळार गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठाचे संचालक सर्गेस्त शशिकला काकोडकर, सर्गेस्त चंद्रकांत केणी, सर्गेस्त मोहनदास सुर्लकार, सर्गेस्त माधव पंडीत हांचो मरणोत्तर भोवमान केलो. तांच्या कुटुंबियांनी हो सन्मान स्विकारलो. तशेंच विनायक नार्वेकार, अनिल पै, डॉ. मेगदालिना डिसुजा, डॉ. संदीप लोटलीकार, प्राध्यापक करुणा सातर्डेकार, प्राध्यापक आदित्य दयानंद सिनाय भांगी हांचो हिंदी भाशेच्या सेवे खातीर सत्कार केलो. तशेंच स्वाती सुर्लकार हांच्या लहेरे काव्य संग्रहाचो आनी विद्यापीठाच्या गोमांचल स्मरणिकेचें प्रकाशन केलें आनी तांच्या पदाधिकाराचो भोवमान केलो. स्वच्छता ही सेवा कार्यावळी खाला मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हे फाल्यां शेनवारा सकाळीं 10 वरांचेर पंचायत आनी नगरपालिका वांगड्या कडेन व्हर्च्युअल पद्दतीन संवाद सादतले. पंचायत कोयर वेवस्थापन महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक अंकित यादव आनी पंचायत संचालक सिद्धी हळणकार हांणी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. स्वच्छता ही सेवा कार्यावळीचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकीं 17 सप्टेंबराक शुभारंभ जालो. ह्या मोहिमे विशीं फाल्यां मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत पंचायत तशेंच नगरपालिका वांगड्यांक म्हायती दितले. ज्या वाठारांत कोयराच्यो राशी तयार जाल्या ताचो फोटो काडून धाडपाक जाय. ह्यो कोयराच्यो राशी 2 ऑक्टोबर मेरेन नितळ करपाचें उद्दिश्ट आसतलें अशें पंचायत संचालक सिद्धी हळणकार हांणी सांगलें. दिवचल मतदारसंघात गोंय सरकाराच्या मुख्यमंत्री सहायता निधीच्या धनादेशांचे वितरण आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्टी हांच्या हस्तुकीं जालें. दिवचल मतदारसंघातल्या वट्ट 64 जाणांक मुखेलमंत्री सहायता निधींतल्यान धनादेशाचें वांटप आमदारान केलें. 109 बायलांक गृह आधार येवजणेचे मंजुरी पत्रांचें वितरणूय ह्या वेळार जालें. ह्या कार्यावळीक नगरसेवक गुंजन कोरगांवकार, अडवलपालचे सरपंच गजानन पालकार, साळ पंचायतीचे पंच विशाल परब हजर आशिल्ले. वितरण केल्या उपरांत आमदार शेट्टी हांणी सांगलें की दिवचल मतदारसंघातल्या गरजू लोकां खातीर गोंय सरकाराचे वतीन हे धनादेश दिल्यात. जनतेच्या कल्याणा खातीर अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी सरकाराक जनतेन सहकार्य करपाची गरज आसा अशें तांणी म्हळें. दिवचल म्हालात चवथी उपरांत मनोवपी बारस उत्सव व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयलो. दिवचल म्हालात मुळगांव, सुर्ला, वेळगे, न्हावेली, हरवळे ह्या भागात बारस उत्सव मनयलो. शेती संपन्नतेचे प्रतीक म्हणून हो उत्सव मनयतात. मुळगांव गांवांत राऊत आनी हेर मानक हांच्या उपस्थितीत नव्या तांदळाचें शीत करून ते विंगड विंगड देवदेवतांक भेटून तशेंच हेर धार्मीक विधी करून बारस हो उत्सव व्हडा भक्तिभावान तशेंच पारंपारीक पद्दतीन नांगराची पुजा करून मनयलो. येत्ता 9च्यो परीक्षा 21 ऑक्टोबरा सावन सुरू जावपाची शक्यताय आसा आनी गोंय शालांत मंडळ ह्या दिसांनी वेळापत्रक जारी करपाचें आसा. अनुसार 9वी यत्तेक नवें शैक्षणीक धोरण लागू केल्ल्यान ह्या परीक्षेक खास म्हत्व आसा. जरी ह्यो परीक्षा शालांत मंडळ घेतले तरी वेगळी परीक्षा केंद्रां आसची नात. फक्त परीक्षेचे पेपर शालांत मंडळ दितले अशी माहिती अध्यक्ष भगीरथ शेट्टी हांणी दिल्या. नव्या शैक्षणीक धोरणा प्रमाण नवे विशय सुरू केल्यात आनी नवे शिक्षकूय कंत्राटी पद्दतीचेर नेमल्यात. समग्र शिक्षा अभियान अंतर्गत अजूनय शिक्षक भरती सुरू आसा, पूण बऱ्याच विशयांची पुस्तकां उपलब्ध नाशिल्ल्यान विद्यार्थ्यांची गैरसोय जाता. म्हापशेच्या सेंट झेवियर कॉलेजीचो विद्यार्थी यश विवेक पवार हाणें 30 सेकंदात 77 जंपींग जॅक काडून गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड केला. तिसऱ्या प्रयत्नात ताका हे यश मेळ्ळें. हाच्या आदीं ताणें इंडिया बूक ऑफ रेकॉर्ड केल्लो. हो पुरस्कार मेळ्ळ्या उपरांत यशान गिनीज बुका खातीर तयारी सुरू केल्ली. आपल्या शैक्षणीक कामा वांगडा तो हाचो सराव करतालो. 16 मेक ताणें ह्या विक्रमी चांचणेचो प्रयत्न केल्लो, पूण तेन्ना ताका येस मेळ्ळें ना. पूण आपल्या जिद्दीन ताणें 13 सप्टेंबराक रेकॉर्ड करून आपलें नांव गिनीज बुकांत नोंद केलें. यश हो निमबाज लेगीत आसा आनी ताणें राष्ट्रीय सर्तींत राज्याचें प्रतिनिधित्व लेगीत केलां. मंगळुराचो तरणाटो कोंकणी लेखक फ्लॉयड किरण मोरायश हाका अंदू वर्साचो लिओ रॉड्रिगीस कुटुंब गिटर युवा पुरस्कार जाहीर जाला. हो पुरस्कार 25,000 रुपया रोख आनी प्रशस्तीपत्र अशें आसा. 5 ऑक्टोबराक मंगळुरा जावपी सुवाळ्यात ताका तो पुरस्कार भेटयतले. फ्लॉयड मोरायश हे किरण निरकाण ह्या टोपण नांवान बरयतात आनी कर्नाटकांतल्या जायत्या पत्रांनी तांच्यो कविता आनी लेख उजवाडाक आयल्यात. मंगळुरांतल्या किरण ह्या पत्राचे ते संपादक जावन आसात आनी ते विंगड विंगड संस्थांनी वावुरतात.
तांच्या वावराक लागून तांकां हो पुरस्कार फावो जाला अशें आयोजकांनी जाहीर केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. बायणा दर्यावेळेर येवन थळाव्या लोकांक खंय तरी ताचो फायदो जावचो हे खातीर आपणे फुडाकार घेतला अशी माहिती मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या जल्मदिसाच्या निमतान विंगड कार्यावळीचो एक भाग म्हणून भारतीय जनता पक्षाच्या वावुरप्यांनी आयज बायणा दर्यावेळ नितळ करपाची कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ह्या उलयतना आमदार आमोणकार हांणी म्हळें की बायणा दर्यावेळेचो वापर पर्यटकांक व्हडा प्रमाणात जावचो हे खातीर फाटल्या विधानसभेत आपणे सरकाराक विनंती केल्ली. ते प्रमाण फुडल्या कांय म्हयन्यां भितर प्रत्यक्षांत कामाक सुरवात जातली. नुस्तेकारांक तांची व्हडी नांगरून दवरपाक खाशेली वेवस्था आसतली अशी माहिती तांणी दिली. ह्या वेळार पालिका वांगडी श्रद्धा आमोणकार हजर आशिल्ली. 26 सप्टेंबराक सर्गेस्त टी.बी. कुन्हा हांची पुण्यतीथ पाळटले. सकाळी 10 वरांचेर पणजेच्या आझाद मैदानाचेर जावपी कार्यावळीत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर्गेस्त टी.बी. कुन्हा हांच्या स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओंपतले. तशेंच हेर मानेस्तूय स्मारकाचेर पुष्पांजली ओंपतले. पुलीस पंगडा वतीन मानवंदनाय दितले. दक्षिण गोंयांत 1 ते 26 ऑक्टोबर मेरेन रॅबीज वासिनीकरण मिशन कार्यावळ आयोजीत केल्या. साश्टीत 1 ते 8 ऑक्टोबर, सांग्या 10 ते 11 ऑक्टोबर, केप्यां 14 ते 16 ऑक्टोबर, धारबांदोड्या 17 ते 18 ऑक्टोबर, फोंड्यां 19 ते 24 ऑक्टोबर आनी मुरगांव 25 ते 26 ऑक्टोबरा दिसा पंचायत आनी पशु चिकित्सा केंद्राचेर मिशन रॅबीज वासिनीकरण कार्यावळ जातली. 2018 वर्सा स्थापन केल्ल्या 66 आदिवासी फोरम संस्थे वतीन दर वर्सा 10वी आनी 12वीत 75% परस चड गुण मेळयिल्ल्या समाजांतल्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान करतात. अंदू ही कार्यावळ फाल्यां दनपारां 3:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्या. मंत्री गोविंद गावडे मुखेल सोयरे आसतले तर आमदार आतोन वाझ, प्रकाश वेळीप आनी एन्थनी पांगो हे मानाचे सोयरे आसतले. अंदू 125 परस चड विद्यार्थ्यांचो भोवमान करतले अशी माहिती आदिवासी फोरमाचे अध्यक्ष फ्लॉरेन्स टिटो कार्दोज, सचिव जुलियो मोंतेरो आनी रुमाल गोन्साल्वीस हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. दिल्लीत जावपी 98व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलना खातीर बोधचिन्ह जाहीर जाला. ताका लागून सर्त आयोजीत केल्ली. ह्या सर्तींतल्यान आयिल्ल्या बोधचिन्हां पैकी छत्रपती शिवाजी महाराजांची राजमुद्रा आनी पेनाच्या निबाचो आस्पाव आशिल्लें बोधचिन्ह वेंचलें. संमेलनाचे संयोजक आशिल्ल्या पुणेच्या सरहद पुणे ह्या संस्थे वतीन बोधचिन्ह वेंचपाक राष्ट्रीय पांवड्यार सर्त घेतिल्ली. धर्तरे पासून फक्त 200 किलोमीटर उंचायेचेर कक्षेत भोंवपाक शकपी उपगिऱ्याची घोशणा बंगळुरूंतल्या बेलाट्रिक्स एरोस्पेस ह्या अवकाश क्षेत्रांतल्या स्टार्टअप कंपनीन केल्या. कंपनीन स्वता तयार केल्ल्या प्रक्षेपण यंत्रणेच्या मजतीन हो उपगिरो इतल्या कमी उंचाये काम करपाक शकतलो. वातावरणांत येवपी आडमेळी टाळपाक कमी उंचायेवयलो उपगिरो 450 किलोमीटर उंचायेचेर स्थिर करतात. मात हो उपगिरो कमी उंचायेचेर दवरिल्ल्यान आतां धर्तरी निरीक्षणाचे फोटो बरे तरेन मेळटले. गोवा राज्य जैवविविधता मंडळान मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरॉन्मेंट, फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंज हांच्या जोडपालवान तशेंच हणजूण कायसू जैवविविधता वेवस्थापन समितीच्या मजतीन वागातोर दर्यादेगेर फाल्यां मेगा बीच क्लिनिंग इव्हेंट ही दर्यादेगेची साफसफाई करपाक कार्यावळ आयोजीत केल्या. सकाळी 7 ते 9 ह्या वेळार ही मोहीम राबयतले. दर्यादेग इकोसिस्टम सांबाळपाक ह्या उपक्रमाक सगळ्यांनी आदार करचो आनी वांटेकार जावचे अशें आवाहन समितीचे अध्यक्ष रमेश नाईक हांणी केलां. बांबोळे हांगासरल्या फुलांचो खोरीस हांगा ओव्हरब्रिजाच्या बांदकामा खातीर राज्य सरकारान सुमार 6 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. खूब तेंपासावन ह्या मार्गावेली येरादारीची कोयंडी आनी सुरक्षिततायेची चिंता पयस करपाक ही मागणी आमदार विरेश बोरकार हांणी केल्ली आनी विधानसभेत हो विशय परत परत मांडिल्लो. फुडल्या म्हयन्यांत ह्या कामाक सुरवात जातली अशें बोरकार हांणी सांगलां. गोवा राज्य सहकारी बँकेक हे वर्सा 60 वर्सां पुराय जावपाच्या निमित्तान 20 तारखेक दनपारां 3 वरांचेर पाटो हांगा सहकार संकुलांतल्या सभाघरांत हिरक महोत्सव कार्यावळीचें आयोजन केलां. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे आसतले. हे वेळार बँकेचे आदले अध्यक्ष, वेगवेगळ्यो कार्यकारी संस्था आनी गिरायक संस्थांच्या पदाधिकारी आनी बँकेच्या सद्याच्या संचालकांचो भोवमान करतले. सध्या बँकेचो नफो बरो आसा आनी दिसान दीस प्रगती जायत आसा. रोखडीच बँकेची UPI सेवा सुरू करतले अशी माहिती बँकेचे अध्यक्ष उल्हास फळदेसाय हांणी दिल्या. पत्रकार परिशदेक हे वेळार उपाध्यक्ष पांडुरंग कुट्टीकार, संचालक उमेश शिरोडकार, बँकेचे वेवस्थापकीय संचालक विजय चोडणकार हजर आशिल्ले. बँक सुरू जाल्ल्या सावन आतां मेरेनची म्हायती दितना फळदेसाय हांणी सांगलें की गोंयच्या लोकांक सहकार वाठारांत विकास आनी चळवळ हाचो फायदो जावचो ह्या ध्येयान ही बँक 1963 वर्सा स्थापन केल्ली. मदीं बँकेक चड उतार आयले पूण सरकाराच्या खंबीरतेक्यान सुदारणा करून आतां ती परत मार्गार हाडल्या आनी 54 शाखां पैकी 27 शाखा बँकेच्या स्वताच्या स्वातीत आसा. CRAR वाडला, NPA देंवला आनी डिजिटलायझेशन जालां अशें फळदेसाय हांणी मुखार सांगलें. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. हिंदी ही भास पुराय देश एकठांय हाडपी भास, तिचो प्रचार आनी प्रसार जावपाक जाय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. मुख्यमंत्री सहायता निधीचो धनादेश वांटप कार्यावळ दिवचले आमदार चंद्रकांत शेटये हांचे हस्तुकीं जाली.
येत्या 9च्यो परीक्षा 21 ऑक्टोबरा सावन सुरू जावपाची शक्यताय. गोंयचो तरणाटो यश पवारान नोंद केले गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्डांत नांव. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.